तुमी एक व्हिडिओ हे केल्लो आनी तेचेर FIR जाल्ली आसा. डावट जाय गोंया जाता म्हणल्यार वायट दिसता कितें काय म्हणून खंय पावला काय म्हणून आनी काळो पुजना म्हणलो सारकें सकाळीं जाता उरला कितें दुसरें फकत उरला इतलें की पुलीस स्टेशनाच्या भायर रावन पणजेची बरी हेरिटेज बिल्डींग जी आहा पळय आमची पुलीस स्टेशन ताच्या भायरूच ती उबी रावना ती कशी तितले फुडें आमचे विकास जावपाची गरज आहा अशें बी कितें सरकाराची येवजण आहा जाल्यार आमी चॅक करूंक जाय की आमी कित्याक आमी रशियेक वतात आमी काझाकिस्तान वतात आमी जगार थंय गोंय नांव आयकूंक ना थंय आमचो ट्युरिजम मिनिस्टर गोंय पॉप्युलरायज करपाक भोंवता आनी थंयच्यान मागीर येतात आनी गोंयांक सेवा दितात कळ्ळें तुका न्ही these hot shots they are hot shots they talk in terms of shots and they also must be having shots in the night so yeah shotsaचे जी ट्रेड चल्ल्या गोंयांत ताजेर म्हाका सांगपाक कितें एक्चुअली ते घालपाकूच म्हाका लज दिशिल्ली आनी ते आमच्या पक्षाच्या नांवांतल्यान घालूंक सोदी हांव म्हज्या नांवान लावूंक जायना पूण मागीर कितें जाता पक्ष म्हणल्यार इट बिकम्स अ बीग ह्यूज हें हांव एक मनीस आय शुड बेर रिस्पॉन्सिबिलिटी फॉर इट इज बीन ऑन अ video has been recorded by a responsible journalist and the government has not denied this. So खूप वस्तू गोंयांत हे दिसांनी जावपाक लागल्या ह्यो विचित्र जाल्या. सो गोंय उत्तर प्रदेश मध्य प्रदेश बिहार असल्या गांवां कडेन कॉम्पिटिशन लायता हे सगळे हातून कळ्ळें तुका न्ही. सो एकदां हांवें म्हणिल्लें की थोडे ट्युरिस्ट जे गोंयांत वायट नांव दितात तांकां हांवें एक पर्टिक्युलर टर्म म्हणिल्लो तेन्ना म्हजेर सारकें व्हडलो इश्यू जाल्लो म्हणजे एफिजीज लाशिल्ल्यो पडदे पसून म्हाका म्हणून अशी हेंशी येता पूण कितें आतां 3-4 वर्सां एजीन हांव व्हड जालां नाका ती कंट्रोवर्सी म्हूण म्हणना बट अदरवायज दे डिजर्व दीस that particular term that I had used at that time. This actually represent that. They don't give Goa at all a good name. कितें आतां खंय उरला ते ड्रग्साचे पुलीस चौकी आहा तो म्हणटा जाय ती मेळटा तुका हांव इतलें सांगता म्हाका दोतोरांनी सांगिल्लें आहा की आमचे कन्सल्टिंग रुमान आमी वतात थंय हे विचारतात यू वॉन्ट कूक काय म्हणून विचारतात म्हणून आनी कोण हे नॉट इंडियन्स foreigners selling drugs asking locals whether you want cook and ते दोतोराचे कन्सल्टिंग रूम थंय म्हळ्यार इज नॉट अ न्यू पर्सन थंय आहा फाल्यां आमी या एक दीस उगीच पळोवंक आनी आमी गेले जाल्यार आमचे असले बोबाड्याक पसून ते वळखुचे ना अशें म्हाका दिसता कित्याक तेच पयलीं भायले आहा ते सांगतात तुका सारकें सो दीस इज आनी एक सांग म्हाका हें सगळें जाता ते सरकाराक दिश्टी पडना आनी सगळें जाता विदाउट प्रोटेक्शन काय सगळे मेन्यू काडत येताले सरकारचो मेन्यू काडला आहा ही फेसिलिटी हे पयशे सगळे ते पयशांनी फेसिलिटी आसतली ती विदाउट प्रोटेक्शन दीस कॅन नेवर गो फातोर्डा कर म्हणून सांग फातोर्डा उबे रावून सांगते भायली आनी सांग म्हणून आपले हे इतले म्हणून रेट आमी ताका रोखडेच जाग्यार हाडटात पुलिसान हफ्ते घेतल्या म्हणून आमी जाग्यार हाडटात आमी आमचे कायदो हातांत घेवन जाग्यार हाडटात थंय कितें तरी आसता न्ही प्रोटेक्शन नाजाल्यार हें कशें जावंक शकता तुमी रेलेवंट मिनिस्टराक प्रश्न करा मरे कितें काय म्हणून कितें चल्लां काय म्हणून सरकार म्हणटी वस्त गोंयांत आहा काय म्हणून सांग म्हाका कळना हें कितें तें पुलीस डिपार्टमेंट फेलर अशें सारकें पुलीस डिपार्टमेंटूच ना म्हाका कितल्योच केसी आयिल्ल्यो आहा एक्सिडेंट जाल्या पयशे घेवन ते मनशाक सोरो केल्लो मनीस मारता मनशाक एकल्याक उडयता दुसरे दिसा पुलीस म्हणटा आनी सोरोच पिवंक नासलो आनी तो मनीस एक मंदिराचो क्लोज आसता पयलीं घडणूक जाल्या हांगा दोनापावला ती पर्सन हू हेज गॉट प्रिवियस रिकॉर्ड सारकें आनी व्हडलो पयशेकार
आनी आमची गोंयची मिडिया ताजेर काय उलयना, कित्याक उलयना म्हाका कळना हें कितें तें. आनी तो मनीस जो मारला गाडी तो मनीस इज आनी तो इंजर्ड आहा तो म्हजो वोटर, ताज्यान काम करतालो तो, ताका बाबड्याक तेन्नाच नोकरी लागिल्ली. सो कितें ट्युरिस्टांक पुलिसेची भिरांत ना. कितें ट्युरिस्टांक आतां कितें आहा जाणा ईज ऑफ डुईंग बिझनेस म्हण आहा पळय, तो एक आमचो सरकाराचो मेजर प्रायोरिटी. सो वॉट इज द बिझनेस दे आर डुईंग? दे आर इन द ओल्डस्ट प्रोफेशन. दॅट इज द ओल्डस्ट प्रोफेशन न्ही. आनी ट्रेड लायसन्स इजी मेळपाक सरकार खूब त्रास घेता अशें आमचे बजेट स्पिकान म्हणलां, ईज ऑफ डुईंग बिझनेस. सो म्हाका दिसता नॉर्थ गोवा कोस्टल एरियेन ease of doing business and getting trade licenses to do that type of business which she was doing is very easy, and Sarkar is providing all facilities to facilitate this. trade license provided by police. Some with police, local body, and then the BJP. पळय कशें आहा, BJPन सांगलें की आमी गांजा रेग्युलरायज करतले म्हणून सांगिल्लें सांगून लोक गांजा विकूंक लागले. चूक कशी तांची? अरे तुम्ही फायल मूव केली, दॅट सबस्टन्स इज प्रॉपर म्हणून आमकां कांय प्रॉब्लेम ना म्हणून. आतां ते विकतात सारके बिचार बिंदास विकतात. कित्याक इन अदर वर्ड्स ते म्हणटा आमचे ऋषी मुनी घेताले, आमी होलीक कितें तें बांद घेतात. सो अशें तांकां दिसता आसतलें, आनी ताजें मागीर मातशें अपग्रेडेशन जर जाता, दॅट इज टॅक्नॉलॉजी, दॅट इज अवर ओवरसीज ट्रेड, दॅट इज ब्रँड गोवा. सो ब्रँड गोवा इज गेटिंग इरिपेरेबली डॅमेज्ड बिकॉज ऑफ दीस गव्हर्नमेंट. दीस इज माय चार्ज. ब्रँड गोवा म्हणून तें कितें आशिल्लें तें ह्या बीजेपीच्या सरकारान ब्रँड गोवाचे 12 बिरेस्तार केल्ले आहा. हें क्लियर आहा. आनी हांकां ओपोज फक्त 39A आनी हे आनी तेच न्ही, हे सगळेच सरकारचें चल्लां. हे सगळे गोंय व्हरून घाटार विकपाक फुडें सरल्या. कांयच वस्तू उरूंक ना जरी ते कांय करना अशें ना. सगळ्या कडेन हें चल्लां. हांगा गडगडो चडटालो सकयल बाजारान. गडगडो कोणाच्या प्रोटेक्शनान चलता सांग म्हाका? गडगडो जो सकयल्या बाजारात चलता, जो रिपोर्टरांनी फोटो मारून हाडला, ते फातोर्डेचे पुलिसेक खबर ना, वो ताका कितलो हप्तो मेळटा, नेक्स्ट व्हिडिओ कितलो हप्तो मेळटा ताजेर आमी रिलीज करतले. जर तो गडगडो बंद जायना जाल्यार फातोर्डा पुलीस स्टेशनाक कितलो हप्तो वता, तो हप्तो लायव्ह कितलो वता ताजो स्टिंग ऑपरेशन तुमकां हांव फुडल्या हातूंत रिलीज करता. ते बंद जायना जाल्यार, कित्याक तातूंत नांवां घेतलीं आहा, आनी नांवां घेतकर कितें जाता, ते पुलीस ऑफिसराचें नांव पेड्या जाता आनी ताजे फॅमिलीचें नांव पेड्या जाता. ताका बायल भुरगीं आसतात, तांकां टार्गेट जावचें न्ही म्हूण हांव दोगीर आहा. म्हजे कडेन तें आहा, तें तुका सांगता क्लियर. एक्सिडेंटाच्या केसीन पुलीस बदलून ते एविडन्स हालोवपाक कितले मागतात ते पसून तुजे कडेन आहा व्हिडिओ. मनीस मेल्लो आहा, ताज्या आत्म्याक शांती मेळून, आनी हें अशें जावचें न्ही म्हणून हांव ताचेर फुडें उलयना. जर जाय पडलें जाल्यार तें करचें पडटलें. आतां आमी कितें आहा, गरमी चड वाडल्या, मातशें सुशेगाद रावया म्हणून सुशेगाद आसा. आतां म्युनिसिपालिटी इलेक्शन येतलें, आमी वॉर्डांनी भोंवपाक लागल्यात. तुमकां खबर आसतलें की आमचें फातोर्डा फॉरवर्ड म्हणून पॅनल आहा, ताजे आपले ओन वर्कर घालून आज 70 वर्कर आमचें काम करतात. Subscribe to Prime TV and follow all our social networking sites.